कुटुंब नसताना जीवना, कुटुंब नसताना हावना, कुटुंब नसताना भविष्यवाना, कुटुंब नसताना संसारना, कुटुंब नसताना। मोगच्या भाऊ भिण्यांनो, कॅथोलिक पवित्र सभा काजार देवाचे योजन आणि एक संस्कार म्हणलेले दृढ पातेता काजारी जोड्याक मोरा पर्यंत विश्वासी राहूंक देवूस कृपा दिता म्हणलेले पवित्र सभा आमकां शिकयता। तितलेंच मात्र न्हय, पवित्र सभेचे शिकवण कुटुंब मनशाच्या बरेपणा खातीर आणि कुटुंब पवित्र सभेचे दिव्य म्हणलेले आमकां शिकयता। भावार्थांचो जमो कुटुंबाचो जमो जावन आसा। देखून असो आमी म्हणटा, कुटुंब जावन आसा समाजाचो अविभाज्य अंग। कुटुंब नासतना जीवना, कुटुंब नासतना हावना, कुटुंब नासतना भविष्यवाना, कुटुंब नासतना संसार ना, कुटुंब नासतना काजार ना, कुटुंब नासतना काहीच ना। आणि आज ह्या सातव्या दिसाच्या नव्याना वेळार आम्ही नियाळचो विषय जावन आसा, कुटुंब मुळावी पवित्र सभा। भावार्थांचो जमो हाका पवित्र सभा म्हूण उल्लेख करताले आनी सुरविल्या इगर्स मातेंत क्रिस्तांवांक अधिकृत रितीन जमोन मागणें वा इतर धार्मीक आचरणां करूंक अवकाश नासलो। जावं दी थंय बांदली व्हडली बांदपां नासली, जावं दी तांकां हें भैरंग रितीन करूंक एक स्वातंत्र नासलें। आनी असल्या संदर्भांनी भावार्थांच्या कुटुंबाच्या घरांनी वचून थंयसर ते मागण्याची जमा चलयताली। आनी असल्या ह्या सांगाता जमच्या जम्याक ते भावार्थाचो जमो वा इंग्लीश भाशेन आमी सांगचे जाल्यार चर्च म्हूण आपयताले। आनी कालक्रमेण थंयसर बदलावण जाता आनी भाग्यवंत जुवांव क्रिजोस्टम सांत पावलून तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्राचेर आपलें प्रवचन वा शिकवण तो दित आसतना पयले पावटी ल्हान पवित्र सभा वा स्मॉल चर्च म्हणलेलें कुटुंब मुळावी पवित्र सभा म्हणलेलो थंयसर उल्लेख तो करता। आनी हो उल्लेख इतलो प्रभावी जावन आसलो त्या टायमार उपरांत भाग्यवंत जुवांव पावल दुसरो आर्च बिशप पॉलंडान तो जावन आपली सेवा दिवन आसलो आनी ताका कुटुंबा विशयान चड मोग आसलो, कुटुंबाचे विशयांव तो चड कन आसलो। आनी त्या टायमार तो आर्च बिशप जावन आसतना ताणें एक पुस्तक बरयलो लव आनी रेस्पोन्सिबिलिटी मोग आनी जबाबदारी म्हणल्या विशयान। आनी ह्या बुकांत कुटुंबा विशयान ताणें उल्लेख केल्लो आमकां वाचूंक मेळटा। आनी उपरांत होच आर्च बिशप पोप जॉन पावल दुसरो वॅटिकन दुसरी महासभा चलून आसली आनी त्या टायमार पोप पावल सिक्स्त पाप साहेब जावन आसलो। आनी हे दोगी लोक सांगाता जमातेंत आसतना पोप पावल सिक्स्ताक जुवांव पावल दुसऱ्यान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो प्रेरण लाभता आनी जुवांव क्रिजोस्टमान जे मुळावी पवित्र सभा वा ल्हान पवित्र सभा म्हूण उल्लेख केल्लो प्रेरण लाभता। आनी हे दोनी प्रेरण घेवन थंयसर वॅटिकन ह्या दस्तावेजान पयले पावटी लुमन जेन्शम म्हणलेल्या दस्तावेजान नंबर 11 तो उल्लेख करता आनी तो म्हणटा हरे कुटुंब जावन आसा मुळावी पवित्र सभा। आनी अशें ह्या कुटुंबाची प्रामुख्यता कुटुंबाचे मिसांव संवसारांत मुंद धरून वरच्या तो एक अवकाश वा पाठिंबो दिता। आनी उपरांत आमी पळयता पवित्र सभेंत वा इगर्जमतीच्या वा बायबलांत शिकोवणेक आमी आयकता आमचो देव केवल एकलो मात्र न्हय वा एकसुरो न्हय, आमचो देव त्रिंदादीचो देव जावन आसा। आनी असो उल्लेख आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 1:26 देवान मनशाक रचतना ताणें म्हळें आतां आमी मनशाक रचूया। सो आमचो देव एक कुटुंबाचो देव जावन आसा। आनी जुवांव पावल दुसरो परतून तो म्हणटा आमचो देव एक सुरो न्हय, आमचो देव एक कुटुंब जावन आसा। आनी कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 12:12 तो म्हणटा सांदे विविध जावंक फुरो कूड एकच आनी आमी हर एकलो क्रिस्तच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन आसा। देखून कुटुंब जावन आसा सांद्यांचो एक गांस वा एक जमो जावन आसा। तर कुटुंबा जिविता विशांत पुरक जाल्ली योजना वा कुटुंब मुळावी पवित्र सभा म्हणलेलें हें मिसांव परगटूंक पवित्र सभेन जायते मिनत घेतली आसा। आनी हांगासर थोडी संदी आमी पळयता कुटुंबा पासून पवित्र सभेक हुस्को आसा। पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 निवृत्त आतां तो म्हणटा कुटुंब नासतना मनशा कुळाक बरो वचूना।
कुटुंबाचेर आमचो भरवसो आसा आनी कुटुंबान जल्माचे भुरगें जावन आसा आमच्या भविसभेचो वा मुखल्या जिवेताचो फुडार जावन आसा. आनी मुदरान आमी पळयता कुटुंबा पासून देय आनी मिशय मिसां भविसभा परतून म्हणटा हरेक कुटुंबाच्या सांद्यांनी हरेक कुटुंबांनी भविसभाचे आदर्श घेवन तांच्या कुटुंबांत रुता करूंक जाय आनी भविसभाच्या पवित्र पुस्तकाचेर प्रेरीत जाल्लीं कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय म्हणलेलो थंयसर प्रस्ताव केल्लो आमी पळयता. आनी निमाणें जावन कुटुंब जावन आसा तीन बुन्यादीचेर तें बांदलें आसा. एक जावन आसा एकवट, दुसरें जावन आसा प्रवाद करचें वा साक्षीचें जिवीत, आनी निमाणें कुटुंबा मुखांतर आमकां साल्वासांव मेळटा. आनी ह्या हरेक कुटुंबांनी भविसभा म्हणटा समजून घेवन त्या दिशेन जिवंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी ह्या वर्सा 2021 आनी 2022 हें वर्स आमोरेत लेतिसियाचें वर्स जावन पाप फ्रांसिसान परगटलें आसा. आनी ह्या वर्सांत विशेश रितीन पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा हें कुटुंब मुळावी भविसभा जें आमोरेत लेतिसियान त्या कितें उल्लेख केल्लो आसा आमी क्रियाळ रितीन कार्याळ रितीन जिवंक जाय म्हणलेलो तो आमकां सांगता. आनी ह्या वर्सा हरेक भविसभेच्या सांद्यांनी आमी कुटुंबा सांगाता विशेश रितीन भविसभेच्या वडिलांनी कुटुंबा सांगाता समजूंक जाय म्हणलेलें तो आमकां एक आदेश दिता वा आपोवणी दिता. आनी ह्या कुटुंबा सांगाता चलोवंक तो 12 मेटां दिता. आनी हीं 12 मेटां हे परी जावन आसा. पयलें मेट जावन आसा काजारा तरबेते शिबीर फळाबदीत करूंक जाय. दुसरें तो म्हणटा काजारी जोड्या सांगाता आमी सांगा दिवचो. तिसरें तो म्हणटा भुरग्यां आनी आवय बापाय सांगाता शिक्षण आनी आधुनीक जिविता विशयान आशे कश्टा विशयान थंयसर आमी चिंता पाठोवंक जाय. चवथे तो म्हणटा कुटुंबा जिवनाच्या बरेपणा विशांत वांटो घेवचें वा ताच्या विशयांत आमी एक चिंता पाठोवंक जाय. पांचवे तो म्हणटा मनस्ताप आसल्या काजारी जोड्यांक आदार दिवचो. सवे तो म्हणटा काजारी जोड्याक फिरगस आनी दिसच्या मटार आमी विशेश एक तांकां अवकास वा तांकां मेतेर करचें. सातवें जावन तो म्हणटा कुटुंबा मिसावा पासत एक विशेश आपोवणें कुटुंबांक प्रोत्साह करूंक जाय. जावं दी आठवें तो म्हणटा कुटुंबांत आशा वडिलांची जतन घेवचें. णवें तो म्हणटा युवजणांक काजार जिविता विशयांत शिक्षण दिवचें. धावें तो म्हणटा आंतरराष्ट्रीय मट्टार कुटुंबां जमात वा 10वी आंतरराष्ट्रीय कुटुंबां जमात जावचें हाच्या विशयांत लोकांक प्रेरण दिवचें प्रोत्साहन दिवचें. आनी 11वें जावं तो म्हणटा दुकांत आसच्या कुटुंबाक आदार दिवचो. आनी निमाणें जावन आमोरेत लेतिसिया हें परिपत्र आमच्या देसीज मट्टार जावं दी फिरगस मट्टार लोकांक शिकयचें आनी ताच्या विशयांत जोक्ती समजणी लोकांक आमी दिवंक प्रयत्न करचें. तर पाप फ्रांसिसाच्या आदेशाका आमी ह्या क्रिस्त कुटुंब मळा भविसभा म्हणलेलें सत मानून घेवया. आनीक मरे माये संगे जे मरी आपले कुटुंबां जिवीत बऱ्या भशेन जेली ताच्या जतनेकाल आमचे हरेक कुटुंबां मुळावी भविसभा म्हणलेलें समजून आमची कुटुंबां क्रियाळ आनी कार्याळ जावन संवसारांत आमचे मिसां करूंक तीच मरी माये आमकां आपलो आदर दिवन दी. आमेन.